हांगासर न्ही आमचो 6 म्हयने जालो पेमेंटूच मेळूना। ऑगस्ट टील डिसेंबर जानेवारी पासून आमची बिलां गेले, म्हटल्यार आमकां पेमेंट मेळना। आमी जेन्ना ऑफिसान वयता तेन्ना म्हणटा फंड्स ना म्हणून, पैसेच ना कशे घालतली। म्हाका इतलेंच म्हणटा की तुमी क्वॉलिटी मागता, जेन्ना आमी मागले अशें न्ही पैसे काय अक्षय पत्राचो आमी 2,500 भुरगीं इतले आतां अक्षय पत्राक एप्रिलान येतलो, हे येतलो ते आमकां उतरां मेळटात। मागले जाल्यार आमच्या हक्काचे पैसे आणि क्वॉलिटी मागता जाल्यार तुमी टायमार पेमेंट दिना जाल्यार तुमकां क्वॉलिटी कशी मेळटली? तरी आमी आमचे सगळे भांगर घालून दवरून आमी हे तुमची स्कीम चलयतात आणि आतां इम्पॉसिबल आमकां फुडले 7-8 म्हयने आमी कितें व्हडले बिझनेस लॉबी न्हू आमी। आमकां ते कितें तुमचे रेम्युनेशन मेळटा ते टायमार दियात न्ही आमकां आनी कांय ना, तितलेच मागता तुमचे कडेन। हांगा अशें जालां की सरकारान गेले 6 म्हयन्यांक तांकां पयशेच दिवंक ना। पयशे दिवंक ना आनी जर पयशे मागूंक गेले जाल्यार अक्षय पात्राक एप्रिलाच्यान हाडटा म्हणून ते अनावन्स करतात। आतां अक्षय पात्राक हाडटात ते कशे हाडटात, कितले रेटीन हाडटात हे कोणाक सांगूं ना। हांचे बापायचे पयशे न्ही हे पैसे सरकाराचे पयशे म्हणल्यार एक्सचेकराचे पयशे, ताका अकाउंटेबिलिटी जाय आनी आमचो पक्ष हाजेर हो इश्यू करतले। हे शुक्रार मेरेन जर तांकां ते पयशे मेळना जाल्यार आमी सरकारान एजिटेशन फेस करपाक तयारी आसपाक जाय। आनी सेकंड म्हणल्यार की जे दुसऱ्या कोणाक दितात क्वॉलिटीच्या नांवान सगळे गोंयांत लोक वळखतात की गोंयांत जेवण म्हणजे ते क्वॉलिटी आसता म्हणून इतले टुरिस्ट गोंयांत येतात आनी ह्योच त्यो बायलो आमकां रांदून घालतात, आपले फॅमिलीक रांदून घालतात। ती आपल्या भुरग्यांक जर जेवण दितात तांकां प्रेज मेळूंक जाय, प्रेज मेळ्यार तांकां क्वॉलिटी दिवंक मेळटली। हे आतां भायल्यांक कशें तरी हाडून गोंयच्या बायल्यांक जे कितें तांचें पोट जाता तें काडप हें जर सरकार करूंक सोदता जाल्यार गोंय व्हरून हे घाटार विकूंक सोदता हे परते प्रूफ जाता। आनी हे आमी इजिली अशें करूंक दिवचे ना। सरकारा कडेन मेजॉरिटी आसूं पूण सरकाराक एक्सपोज करचो पडटलो की हो गोंय विरोधी सरकार, गोंयच्या बायलांचे विरोधी सरकार आनी ते आमी